हांव जाकारियास जुआं बातिसाचो बापूय. म्हज्या नांवाचो अर्थ म्हणल्यार देवाक उगडास आसा. हांव एलिझाबेथ जुआं बातिस्ताची आवय. म्हज्या नांवाचो अर्थ म्हणल्यार देवाचो सोपूत. आमची दोगांची नांवां मेळयत ताचो अर्थ जाता देव आपलो सोपूत उगडास दवरता. आमी दोगांय धर्मवंत मनशां आसलीं. हें तुमकां लुकान बरयलोल्या शुभ वर्तमानांत पयल्या आवेस्वरांत 6वे वळींत मेळटा. वाचतेपण एक लुजेची खुणा. तरूय आसतना आमी देवाक खालती आनी विस्वाशी रावलीं आनी देवान आमकां जुआं बातिस्ताचें देणें फावो केलें. आमच्या काळार एका देवान आपली बायल वांजडी जाल्यार तिका सोडून दिवूंक येतालें, पूण देव भिरांतीचो आशिल्ल्यान हांवें तशें करूंक फावना. हें सोजमून हांवें म्हज्या बायलेचो सांगात सोडूंक ना. आमचें दोगांयचें जिवीत देवाच्या हातांत घालून आमी एकामेकाक विस्वाशी रावलीं. मनशां कशीं जायते फावटी चुकतात. आमीय चुकलीं. जेन्ना देवदूतान ताका कळीत केलें की हे उत्तम पिरायेर वांचडी आसतनाय हांव गर्भ सोबोतली, म्हजो पोती दुबावलो. उगडास धरात. जिवितांत कसली परिस्थिती उप्रासल्यार देवाक दुबाव नाका, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. आनी शेकी पुताक नांव घालून लोकांचें वेगळें वेगळें मोल जालें, पूण आमी देवान सांगलोलें नांव घातलें आनी देवूच आमचो दोनी म्हूण जाहीर केला. बाळका जेजूचो उलो. जुआं बातिस्ता भाशेन आमी सदांच खालतीकायेन विस्वाशीपणी जेजूक दुसऱ्यांक दाखयतलीं जावंक, काळजीदार जावंक, जेजूक गोवाय दिवंक आनी देव आपली पावसावणी आमच्या जिवितांत पाळटा म्हूण वळखून जियेतलीं जावंक बाळक जेजू आमकां आपयता.